नमस्कार. आयच्या डिबेटात तुमकां येवकार. विशय आसा धिरयांचो आनी म्हाका दिसता विशय व्हडलो एक्सप्लेन बी करपाची गरज ना. धिरयो जाय काय नाकात आनी म्हजे बरोबर 4 मानेस्त आसात. दोग जाण जे म्हजे उजवे सायडीच्यान आसात ते म्हणटात की धिरयो जाय. दावे सायडीच्यान आसा जाल्यार एकटो शुवर नाका म्हणटा हें म्हाका खबर आहा. दुसरो कितें म्हणटा तें जाणून घेवचें पडटलें. अशें पॅनल आसा जातूंतल्यान खरेंच आमी एक निर्णयाचेर पावपाचो प्रयत्न करतले की जाय काय नाका. पयलीं आसात तेन्ना तांची भुमिका जाणून घेवपाचो आनी पयर विरोध केला जेन्ना पेडण्यात धिरये जाले तेन्ना. पण ताजे उपरांत तांगे कांय असो आवाज ना. ट्राजन बाब डिमेलो, स्वागत तुमचें. दुसरे आसात तांचो स्वताचो तसो बैलूय आसा आनी जे स्वताक झुंजी प्रेमी म्हणटात ते सुखानंद नायक पेडण्याच्यान, स्वागत तुमचें. तिसरे आसात म्हजे बरोबर गोवंश रक्षा अभियानाचे गोंयचे अध्यक्ष हनुमंत परब, स्वागत. आनी चवथे आसात धिरयावेल्या सभाघर समितीचे अध्यक्ष भाजपाचे फुडारी आनी आमदार विष्णुबाब वाघ, स्वागत. हांव विष्णू सुरवात तुमचे कडच्यान करता. नाका कित्याक तें मागीर आयकुया, कारण सद्या बंदी आसात न्ही. सो जाय कित्याक हें पयलीं आयकुया. तुमी विधानसभेक विशय काडिल्लो, ताजे उपरांत सभाघर समिती जाली. कित्याक जाय आनी कायदो चुकीचो अशें तुमकां कित्याक दिसता? कायदो चुकीचो अशें हांवें म्हणूंकूच ना. मुळान सभागृह समिती जी पळय जाल्या ही खंयच्या विशयाचेर आनी कित्याक लागून जाल्या तें पयलीं सांगता. मागीर धिरयांक समर्थन आसा काय ना हें स्पश्ट जातलें. सभागृह समिती हाडची अशी मागणी जेन्ना हांवें केली आनी तें रिजर्वेशन घालें तेन्ना ताचें वर्डींग अशें आशिल्लें की सुप्रीम कोर्टान दिल्ल्या निर्देशा प्रमाण एनिमल प्रोटेक्शन एक्ट आनी गोवा एनिमल प्रिजर्वेशन एक्ट हेंच्यो तरतुदी पाळून बरोबर जनावरांक कसलीच इजा करिनासतना धिरयो जातात, जावं शकतात काय ना हेजो अभ्यास करपा खातीर एक समिती नेमची. बरोबर, हेजो अर्थ स्पश्ट आहा. तो समितीचो हांवें खंयच सुप्रीम कोर्टाचें हाजें उल्लंघन करचें अशें म्हणूं ना. जे एनिमलांक इजा जावची अशें म्हणूं ना. जावं एनिमलांक इजा जावन धिरयो जातात तेंचें आमी समर्थन करतात अशेंय म्हणूं ना. द कमिटी इज टू इन्वेस्टिगेट द पॉसिबिलिटीज ऑफ हॅव्हिंग धिरयोज विदीन दी लिगल एम्बिट. विष्णुबाब, तुम्ही हाजे पयलीं वेगवेगळे फोरमांचेर धिरयांचें समर्थन केलां. तुमकां दिसता की इट इज अ ट्रेडिशनल स्पोर्ट, यू वॉन्ट इट टू कंटिन्यू. ही गजाल तितलीच खरी न्ही. हांव तुका आतां स्पश्ट सांगूं जाल्यार आतां म्हज्या उलोवपाचेर कांय बंधन आसात. बिकॉज नाव आय विल बी सिटींग एज दी चेअरमन ऑफ द कमिटी. म्हजी कांय व्यक्तिगत मतां आसात, ती मतां हांव कमिटीचेर लादचो ना. पण व्यक्तिगत व्यक्तिगत हे जाल्यार हांव म्हजें कितें सांगूं शकता. पण म्हाका जाय म्हणून फाल्यां म्हजी कमिटी हय म्हणटली असो ताजो अर्थ न्ही. बरोबर, पण व्यक्तिगत मत कमिटीच्या मुखार जें कितें येता तें येता. कमिटी व्यक्तिगत मत म्हजें अशें, हांव अशें एका वाठारांत वाडलां जे वाठारांत धिरयो हें लोकांचें पॅशन आहा. म्हज्या ल्हानपणा पासून हांव पळयतां धिरयो लागतात, लागताल्यो आनी अजुनूय मदीं मदीं लागतात. लोक मोठ्या प्रेमान हे बैल पाळटात, तांकां बरी खावड घालतात, तांकां भरपूर केअर घेतात तांची आनी हें घेतात. आनी जे वेळार हांव पळयतालो धिरयो तेन्ना धिरयांचेर पयसो लागनाशिल्लो, बेटींग जायनाशिल्लें, कांय जायनाशिल्लें. फक्त परस्परीक आनंदा खातीर आनी शेतकऱ्याचो टायमपास म्हणून धिरयो जाताल्यो. मनोरंजन जातालें आनी अशें हें जावपाचें, बैल जखमी जावपाचे, पाडे जखमी जावपाचे प्रकार घडनाशिल्ले. बरें, ट्राजन बाब, तुजें मत कितें? वी हर्ड वन पॉलिटिशियन ऑन द पॅनल. नाव आय एम गोइंग टू द सेकंड पॉलिटिशियन ऑन द पॅनल. विष्णू बाबान तर फायनली व्यक्तिगत भूमिका घेतल्या. सभाघर समिती कितें करता तें पळोवया म्हणटा ते. पयर जालें तें बरोबर काय चूक? पयलें म्हाका स्पश्ट करूं, आमचे राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचे आनी म्हाका दिसता सगळे पॉलिटिकल पार्टीनी एक व्यक्त केला, वी आर नॉट एगेन्स्ट धिरयो, बट दे शूड बी रेग्युलेटेड बाय लॉ. आतां तुवें जी प्रश्न घातलो तो हो पयर कितें घडलां तें बरोबर. पयर जी घडलां तें फक्त उक्तें जालां की ह्या सरकाराक हॅज गॉट स्कॅन्ट रिस्पेक्ट फॉर द ज्युडिशियल सिस्टम. When such a thing happens in broad daylight and nobody knows about it, and that too happens in the Chief Minister's constituency, it is the message from the Chief Minister to the judiciary, I care for nobody, I am the boss of my state and my constituency, nobody, one minute, let me wait, no rule of law can control me. Is the message. तुमगे म्हणणे कितें की धिरयो जाय पण पयलीं कायदो जाग्यार घाला. 100% this has been going on. Question is आता धिरयोचो प्रश्न न्हू, ती पयर कितें जालां पळय तें. What are you saying? It is arrogance of power. Not arrogance. Care a hang for the Supreme Court. I will give one more thing.
I'm confirming this how. Very recently, an MLA was convicted by the Supreme Court. What does the cabinet do? Passed a resolution that to release him? What nonsense is this? Will I be wrong if I say that we are in an undeclared state of emergency? You care for nobody? This is the position. ओके हांव आतां बिफोर गोईंग हांव सुखानंद भाव मारे वता तुमी प्रेमी तुमकां आवडटा तुमी त्या दीस आशिल्लेय बी धिरयो जातना जाली ते राजन बाब म्हणटा करात पण जोपर्यंत कायदो जाग्यार पडना तोपर्यंत करनाकात तुमचें मत कितें बरोबर आसा आमचे धिरयो हे जे चलता पळय ते आयचे आनी कालचे ना आमी एका धिरयो झुंज म्हणना तर आमी ताका एक खेळ म्हणटा हो आमचो खेळ हो पारंपारीक म्हाका दिसता तो पोर्तुगीज काला पासून तेचे तेचेय पयलीं कित्याक म्हाजो आजो जो सांगतालो म्हाजो आजो म्हाका केन्नाय झुंजी व्हरपाक हातीक धरून व्हरतालो म्हाजो आजो सांगतालो की म्हाज्याय बापा कडेन आसलो आनी त्याच्याय बापाय कडेन बैल आसलो आनी तोय झुंजीक मी वयताले हो पारंपारीक खेळ आसा झुंजीचो खेळ जो हो पळय हो पारंपारीक खेळ आसा हांव म्हणटा तेचें राजकारण जावंक जायना आतां बैल कसो पोसप हो जो बैल पोसता पळय ताका खबर आसतलें हांव एक बैलाचो मालक आसा आमी बैल पोसता पळय ताका जायते उच्च दर्जाचे खाण दिता ताका हरबारो दिता गांव दिता हुडीद दिता कुळीद दिता नाचणो दिता अशे उच्च दर्जाचे आमी खाण दिता आमी खंय समज भायर कामा निमित्तान खंय भायर वयता जाल्यार आमी घरा कडेन कोण भाव आसा समज घरकारीण आहा तांकां आमी विचारता बाये ताका खाण दिले पत्तून म्हाका दिसता दिसाक 10 फावटी आमी ताका कॉल करता खाण दिले गवात दिले उदीक दिले पाणी दिले काय म्हणून विचारता आमी समज खंयसून फिरान येयले जाल्यार पयले घरान वचना आमी पयले गोठ्यान वयता आसा त्या कपड्यांनी आमी शेण काडटा पूण पळयतल्यार आमच्या प्रत्येक पॅन्टीक शेणाचो दाग आसतलो अजून हे सुद्दां पॅन्टीक शेणाचो दाग आसा आमी कित्याक आमी प्रेम करता तेचेर आनी आमकांय दिसता आमच्या घरान एक जिकोन आसलेलो बैल आसा जो म्हाज्या दारान एक बैल आसा आज तेचे हांवें तो बैल घेतलो 2.5 वर्सां गेले धिरयेक घालूंक ना जिकोना म्हाका तितलीच उमेद अशे थोडे मनीस आसात अशे पात्रांव आसात की एक बैल जिखलो की 5-5 वर्सां धिरयेकच घालना तांकां तीच उमेद कोण म्हणटा धिरयो घालता धिरयो हे सदांच घालना ना आयज घातले फाल्यां घातले 15 दिसांनी सदांच घालना धिरयो तो बैल 8 वर्सां जाली बैलाची 8 वर्सां दिली 8 ते 12 वर्सांचे हो तेंचो नैसर्गीक गुण आसा देवान निर्माण करून दिल्ले आहा तो त्या टायमार हो झुजता जर तांकां झुजोंक दिवंक ना जाल्यार ते गवणीचेर तकली मारतात भिंटी उडयतात फोडून तो तितलो एक 4-5 वर्साचो तितलो काळ आहा जो देवान निर्माण करून दिल्लो आसा प्रश्न कितें आहा प्रश्न हा की कायद्यान सध्या बंदी आसा न्ही अशे टायमार तुमी धिरयो करप बरोबर काय चूक कशी आसा जर कोण धिरये करतात ती आवड तो खेळ तो चालूच रावंक जावो तो बंद रावलो जाल्यार तो बंदच जातलो त्याच परीन आमी झुंजी प्रेमी आमी मुख्यमंत्र्या कडेन हे मागणी मागता की धिरयो जावपाचे एक सादारण 2 वर्सां पयलीं आदरणीय आमचे विष्णुबाब हरमाला आयिल्ले आमीच ताका झुंजी प्रेमींनी इनवायट केल्ले तेणेन सांगपाचे धिरयांचो क्रेज कितलो आहा धिरयेच न्हू तर आमी सुदृढ स्पर्धाय म्हणटात स्पर्धा घेवपा आता धिरयांची टुर्नामेंट घेवपा आता पूण ना तुका मातसो हांव इंटरव्यून करता थोडो 1-2 मिनटां दी म्हाका ताणें पळय सांगलां सुखानंदान तसो धिरी हो म्हणजे कृशी संस्कृतीचो खेळ पळय कृशी संस्कृतीन गाय येतात आनी बैल येतात गाय ही दूध दिवपा खातीर गायेक फळोवपा खातीर बैल आहा आनी शेतांत काम करपा खातीर बैल आसा शेतांत जोत काम हें वर्सभर चालू उरना जोत काम केलें की बाकीचे पिरियड बैल रावता रिकामो बैल तर तंदुरुस्त आसता बैल आमच्या संस्कृतीन शक्तीचें प्रतीक सदांच बैल म्हणजे बुल इज फोर्स इट इज रेकग्नायज एज अ फोर्स आनी जशें पळय म्हणटा तो वयान जेन्ना येता तेन्ना ताजें तें उफाळून येवप जें आसता ताका जर वेंट दिलो ना हरशीं सुद्दां मागीर बैल फाल्यां दुसऱ्या कोण मेळ्ळा ताका शीक मारतात किंवा लोकां फाटल्यान तरी धांवता सो हे तेजी मस वाफ जी भायर सोडप आसता म्हणटा आमी ती वाफ तांची ह्या झुंजींनी कमी जाता बरें हनुमंत बाब आयकलां तुमी तुमकां कितें दिसता म्हाका दिसता एक प्रश्न आसतलो की तुमी गो प्रेमी ते म्हणटात की आमी इतले प्रेम करतात जाल्यार तांच्या प्रेमाचेर तुमकां ऑब्जेक्शन कसलें त्यांचे प्रेमाचेर ऑब्जेक्शन ना पूण त्यांचे जी नियत आसा एम्बिशन तेच्या फाटलें आसा ते दुबाव आसा आनी भितर वेव्हार आसा जे आतां विष्णू बाबान पयलीं जशें म्हटलें जे आमी पयलीं ल्हानपणान शेतान गेल्या उपरांत नैसर्गीक धिरयो लागताल्यो त्यो कोण घडोवन हाडिनासले आज हे मुख्य धिरयो घडोवन हाडपी ग्रूप तयार जाल्ले आसा आनी इट इज अ प्रोफेशनलायज आनी ताज्या फाटल्यान तांकां सोरो दिलो वता खंयचे थंय विकलो वता इवन बैलांक सुद्दां सोरो दिलो वता म्हणजे तेंच्या भितर एक वेगळ्या प्रकारची हें दिवपाक
आनी एक तांकां कितें तरी एक हें मेळटा तांच्या कडेन आसा तें हांव एक्झॅक्ट हें ना ते तांकां इंजेक्शनांतल्यान दिलें वता म्हणजे ती एनर्जी क्रिएट जावपाक. आनी दुसरें म्हणल्यार ह्यो सगळ्यो नैसर्गीक खेळ हे आसले त्या वेळार. आज मनीस इतलो स्वार्थी जाला म्हणजे मनशाक जे मनोरंजन आयज गोंयान ना अशें कितें आसा. कॅसिनो आसा, डान्स आसा, तियात्र जाता, नाटकां जाता, थिएटरां आसा. मनोरंजन जर जाय जाल्यार एनिमल्सा फाटल्यान मनोरंजन मनीस कसो मेळयता, ही क्रुएलिटी जावन तांकां कसलें सूख मेळटा हें आमकां कळना. म्हणून आमी हेका अपोज करता. आनी बाय लॉ आसा जेन्ना हे पयलीं चलताले त्या नंतर काही गोप्रेमी हे सुप्रीम कोर्टान गेले आनी कोर्टान ऑर्डिक दिल्ले आसा. आमचो कायदो कितें पळय नॅशनल एम्बलम जर तुमी पळयशात जाल्यार आमचे 3 शिव आसा, एक घोडो आसा आनी तिसरे सायडीक बैल आसा. सो नॅशनल एम्बलम्स इट शूड बी प्रोटेक्टेड द सायन ऑफ द इंडिया जो नॅशनल एम्बलम आसा हे प्रोटेक्ट करपाची जबाबदारी आसा. आज ते आमदार आसा, संविधानीक अधिकार आसा. आमकां वायट दिसता की ज्या प्लॅटफॉर्माचेर जे ते म्हणटात की कायदो बदलपाक जाता काय ना हें पळोवपा खातीर सभागर समिती आसा. कायदो बदलपाक दी कायद्याच्या तरतुदीन जावं येता काय ना हांवें कायदो बदलपाची गोश्टूच करूना. पण जर तरतुदी भितर जायना जाल्यार तुमी कितें म्हणटाले? हांव कितें म्हणटलो जेन्ना प्रमोद बाब जो कायदो आसा तो पयलीं फॉलो करा आनी मागीर तुमी चर्चा करा. आनी ताजेर कायदो आसा तोच वायलेट जाता. आनी सीएमाच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन त्या दिसा म्हाका मेसेज मेळ्ळी, तुमकां सांगता फॅक्ट, म्हाका मेसेज 8 मेळ्ळी सकाळी. हांवें इमिजिएटली 100 कॉल केलो. म्हाका रोखडोच तो PI आसा पेडणेचो तो कॉल करता आनी तुका कशी मेसेज मेळ्ळी म्हणून म्हाका विचारता तूं खंय रावता. हांव म्हटलें हांव 70 रावता. पेडण्यान धिऱ्यो जाता आनी तुका 70 रोखडें कळ्ळें, आमकां कळोंक ना. तुमकां कळोंक ना म्हणून हांव कळयता म्हटलें, तुमी एक्शन घेया. आनी तो म्हाका सांगता कितें ना ही फट म्हणून तूं यो. हांव म्हटलें हांव यो, तूं घे म्हटलें, तूं वच, हांव येता. हांव मातसो भायर वचपाचो, पंचनामा करुया म्हणटा हो PI म्हाका. एक्शन मूव करूंक ना. आनी मागीर हेजो फोन बंद. नेक्स्ट डे सगळ्या उत्तरपत्रांनी सत्य कितें आहा तें हाडलें. म्हणजे ही शेम आसा. पुलीस आसा पळय, पुलीस हे सगळे मॅच फिक्सिंग आसा. आनी आमचो आरोप आसा की पुलीस हे पयलीं गिल्टी आसा. आनी कलेक्टर आसा, नॉर्थ कलेक्टर आसा, शी इज ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल. कित्याक तिजें ज्युरिडिक्शन आसा. जेन्ना कोर्ट ऑर्डर्स आसा तिणी पळोवंक जाय ते सगळ्यो गोश्टी. एक गजाल पडटा की कायदो एक्झिस्टींग एक आसा तेन्ना तो कायदो आसतना धिऱ्यो खेळप बिकम्स स्ट्रिक्टली बाय द टर्म इल्लीगल अगेन्स्ट कोर्ट ऑर्डर. हय, इट बिकम्स इल्लीगल अँड दॅट इज गिविंग अ स्ट्रॉंग आर्ग्युमेंट टू हनुमंत बाब. बरोबर. पूण एक दुसरी बाजू हातून अशी आसा की समजा धिऱ्यो ह्यो केन्नाय खंयी लागू येता, ही ताची व्हडली दुसरी बाजू. 2 बैल सुद्दां जर रस्त्यान वता तरी ते तांचे मध्ये धिऱ्यो लागू शकता. त्यो वरान वरच बैलाची मर्जी आणि फोर्सान पण झगडायना. बैलाक तो कायदो खबर ना. धिऱ्यो लागले पळोवंक हजारांनी लोक थंय जमू शकता. त्या जर त्या लोकांनी त्यो धिऱ्यो घातल्यो अशें जायना. ना हांगासर हे स्पेशल प्लान केल्ले वता आनी तशी नॅचरल दिसता. एक तांचे 2 गजाली आहात. एक म्हळ्यार पयली गजाल जी म्हळ्यार आतां प्रोफेशनलायज जाता. तुमी म्हणटा ते प्रेमापुरती उरली ना. तांचो आर्ग्युमेंट आहा की आतां प्रोफेशनल करून मुद्दाम धिरी लावप, तांकां सोरो घालप किंवा ती इंजेक्शनां मारून तांकां राग हाडप, पिसावन उडोवप अशी गजाली चलतात फक्त पयसो करपा खातीर. त्या गजालींचेर ते म्हणटा हें आनी प्रेम कसलें काय म्हणून. दॅट इज द आर्ग्युमेंट. तेच्या भायर आसा त्या दीस जी धिऱ्यो जाल्यो ताजेर सगळे रक्त व्हांवले. विल कम टू द क्रुएलिटी लेटर. पण हो जो प्रोफेशनल आस्पेक्ट आसा इट इज नॉट ओन्ली लव, ताजी खंय तरी धंदो म्हणून पळयतात. हाजेर तुमचें आर्ग्युमेंट कितें? धंदो म्हणून हो कसो म्हणटा धंदो म्हणून? धंदो थंय कांयच जायना. धंदो म्हणून जर जाल्यार आयज लायतले फाल्यां दिसा दीस लायतले आसले. धंदो म्हणून जर दिसा दीस लायतले. आमची ही धिरेकारांची परंपरा आहा. चवथ येयली की धिरे लायतात, दसरो येयलो की धिरे लायतात, दिवाळी येयली की धिरे लायतात. आमचे ख्रिश्चन भाव फेस्तांक धिऱ्यो लायतात. ह्याच एका सणांक हे धिऱ्यो लायतात. जर धंदो म्हणून जाल्यार डेलीच चलतले असले धिऱ्यो. आणि दुसरी गोष्ट सोरो म्हणून घालता ही बॅड ऍक्ट. सोरो कोण कोणाक घालना. सोरो जर घालता जाल्यार तो बैल त्या मालकाकच जितो मारतलो. अशें खंय तुवें आयकलां की त्या सोरो पिवन बैलान मालकाक जितो मारलो? अशें खंयच जायना. आनी आमी आजचे बैलकार जे कोण आसात पळय ते थंय मैदानान थंय बैल सोडून घालतात. कोण व्हरान दामून धरून बैलाक व्हरान बैलार व्हरान ते कळना. फक्त ते 100 मिटराक सोडटात. 100 मिटराक सोडटात तेच झुजतात आपूण. जर ज्या बैलाक झुजपाचें ना तो पळोवन वयता म्हणून दुसऱ्या बैलाक कोण ताका मारपाक लायना, ताका आडयतात. ते अंगी गूण आहा तेंचो. झुजाभोग अंगी गूण आहा.